गार्डन एंजल स्पोर्ट्स क्लब कुरशरण. दूसरा गोल मारला. गोल मारपी रेगन कॉस्टा जर्सी नंबर 10. गोल मारपी रेगन कॉस्टा जर्सी नंबर 10. वरण बाबा फायनल टुर्नामेंट आणि तुवें ताका सपोर्ट केल्लो आनी आयज तूं हांगासर आहा कितें सांगता दिसता तुका? शाबासकी आनी पोरबी युनायटेड बॉयज ऑफ कोलवाक तेमगे ऑर्गनायझराक प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट सेक्रेटरी ट्रेजराक सगल्यांक एक उमेदीचो दीस गांवांत जर तर एक फायनल जात जाल्यार गांवचो फूल बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक येयलो आहा हिंगा. तेच भाशेन गांवची साती गांवची सरपंचाक आनी पंचायता इन्वायट केलो आहे. ही सरपंच देखून बसून आहे जावं ते आमगे बाणालेचो बाप होळेचो बापसाय मुरमुणेचे बाय सेंद्रा आमगे बार्देचे बाय लावल्या एक्स सरपंच आनी करंट पंच लावल्या पंच पिओ actually पंचायत member of Benauli, deputy sarpanch actually panchayat member. So it's a very day full of joy. Football मुळे ते आमचे रोखतात एक गोंयकाराले. So I'm always there and I'm also thankful to the GFA आमचो vice president बाबा मुगे बरो फ्रेंड आमगे फादर सगळे मेंबर ZP कोलवाचो ZP आनी करंट GFA मेंबर बाबा माम देखून. सो फुटबॉल म्हणटा ते एक युनायटेड स्पोर्ट पॉलिटिक्स सायडी दोन आमी बाराबोर एकठांय आनी एकवटान हो स्पोर्ट आमी मुखार व्हरपा जायो फुडार व्हरपा जायो. सो देर इज नो पॉलिटिक्स इन दीस. आय एम ऑलवेज देर टू सपोर्ट whoever approaches me when it comes to the sport of football because a lot of our children want to play, and want to take this as a career. So we have to take this responsibility and be held accountable to support such sports club who are giving their all hard work and efforts in this. तांचो 35th एडिशन जावन इतके वर्सां तांणी कंटिन्यूस केलो. कसो पळयता तूं? वालोर न्हू म्हाका जाल्यार 39 वर्सां आनी 35 वर्सां ते थंय म्हळ्यार हांव 4 वर्सां आसतना तेमी चालू केल्लो. सो क्रेडीट टू देम फॉर ऑल देयर हार्ड वर्क. इवन दी एक्स मेंबर्स ऑफ युनायटेड बॉयज ऑफ दांडो, even the members who must have passed away, their families. So credit goes to all of them. We are just I am just one among the many who have supported it. There are many more who must have supported in the past, who are supporting now like me and will be supporting in the future. So we should always support, irrespective of politics. We should keep aside and we have to support this sport for our children's. वरण बाबा खुबशा जाग्यांचेर टुर्नामेंट जाता पूण एम्ब्युलन्स फॅसिलिटी अवेलेबल आसना. तुवें स्वता जावन तांकां एम्ब्युलन्स फॅसिलिटी दिला. सो कित्याक लागून तुवें हे इनिशिएटीव घेतलो? ही हिंग मरे सारकी दुखीची एक व्हेरी सॅड थिंग हॅपन. एक दोन टुर्नामेंट पयलो हिंग एक आमगेलो गोंयचो एकलो भुरगो हेटा आसतना आपशी पडलो आनी मागीर तेज सॅड डिमायज जाली. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान GFA तेच भाशेन स्पोर्ट्स क्लबाक सपोर्ट करूं जायो पूण सरकाराचो सपोर्ट मेळना जाल्यार मागीर ऑर्गनायझर आनी GFA कितकोन मुखार काडले ते. तो भुरगो मेल तो तेगे घराको देखून हांव गेल्लो. गरीब घरचो भुरगो कांय सपोर्ट ना. सो आय एम व्हेरी सॅड अबाउट दॅट. सो दॅट टायम इटसेल्फ वी डिसायडेड कित्याक हे गांवांत बाणाले गांवांत हे दांडिया ग्राउंडाची 100 टुर्नामेंट जाताय पावसा टायम. हेच्या खातीर देखून एक टुर्नामेंट हा. हांव ते ऑर्गनायझराक उलयतलो आनी आय वॉन्ट टू गिव दीस फाटी पावलेल्या उगडास करता गेमीचे अर्ध्या समयार आसतली हावजीचे मोल 300 रुपया 3 कुपनां.
So I will continue this community service. त्यासाठी देखून एक टोर्नामेंट I'll speak to the organizers and I'll tell them that I want to keep this ambulance service. त्याच भाशेन हांवें एक न्यू ambulance गेलो आणि पेपर वर्क चलवता हेल्थ डिपार्टमेंटा बरोबर इमिडिएटली आमी तो ambulance लॉन्च करतले आनी तो ambulance 24/7 365 days इलेक्शन येतले वयतले पूण तो ambulance लायफ भर हांव पूण दिता परत तो ambulance बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी 7 गांवचे लोकां पासत आसतलो तो बरो very soon we are going to launch that service. Already ambulance आलो पूण पेपर वर्का लागून we are not using it. We have to follow the procedure of the government, of the medical, of the health department. So that procedure is going on. Even that facility very soon each and every resident of Benalim constituency will get. It's the first time in the history of Benalim constituency. फाटी जेन्ना फिफा वर्ल्ड कप जाले गोंयांत तो क्रेज दिसना तुज्या सायडीच्यान तुवें केल्ले आयज हांगा तो ग्रावंडार पळयत जाल्यार चारी सायडीच्यान लोक भरला आनी बायकीचेर बसला फाटल्यान उबो आसलो इतको क्रावड खंयसरी लोकांक दिसता की फुटबॉलाक क्रेज कमी जाला हांगासर पळयत जाल्यार तशें दिसना तुका कितें सांगचें दिसता ना आमगे साश्टीन म्हणटा ते फुटबॉल म्हळ्यार आमी पिशे मोगी आमी फुटबॉलाचे आनी ते सद्या आसतलेच ते रोखता आमगेले गव्हर्मेंट ऑफ गोवान GFAक सपोर्ट करूं जायो तो सपोर्ट म्हाका दिसना मेळटा गव्हर्मेंट ऑफ गोवान एक फुटबॉल क्लब स्पोर्ट्स क्लब रेजिस्टर्ड तेमकां सपोर्ट करूं जायो तो देखून मेळना सरकारान चलत ते भाशेन सरकार होकोच डेल्लीकाराक जालो आहा तितलें जालो आहा तें दॅट्स दी एंड रिजल्ट पूण तुवें आयज बरो जालो तुवें टॉपीक काडलो एक कोदलाचे एक एकलो मनीस बसोना एक देखून कोदेल इट्स नॉट एम्प्टी सो आय होप तुगे माध्यमांतल्यान चीफ मिनिस्टरान देखून आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हाका दिसना स्पोर्ट्स मिनिस्टरान केन्ना बॉला पांय मारले जाल्यार पूण तेका स्पोर्ट्स मिनिस्टर गेला एश कोन्न जोर तर मुखार चलया फुटबॉलांनी कितकोन जितुतले सो इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट यू नो वी हॅव स्पोर्ट्स म्हणटा तो तेक मनशाकूच पोर्टफोलियो दिवपा जायो बाय ग्लायडा रॉड्रिगीस व्हेरी इम्पॉर्टंट आमी तुका मागीर मोगाचो येवं काड दिता बाय ग्लायडा मागता मनोजा लागीं ताका बसका दिवपाक वरण बाब ह्या ग्राउंडाची हिस्ट्री आनी हो लँडमार्क जावन सगल्यांक खबर आहा ग्राउंड ह्या ग्राउंडाचेर तुका कितें सांगचें दिसता ना आमी आतां पंचायत सरपंच देखून हेजे ऑलरेडी पेपर वर्क चालू आहा बरो फूल फ्लॅश ग्राउंड करपाक पण सरपंच बरो डायनॅमीक आहा आमगेलो बाणालीचो तेणे ऑलरेडी हे मुखार घेयलो आहा फूल पंचायत आनी कोणाले लोक देखून ताका फुल्ली सपोर्ट करता म्हाका फूल खात्री आहा की बरी बेगीन हो ग्राउंड जातलो म्हणून वील सपोर्ट इन कंप्लिटली बाब गोंयचो स्पोर्ट्स फुटबॉल जावना आयज तुका फुटबॉलाचेर कितें मॅसेज दिवपाक पळयता एकवटान एकठांय स्पोर्ट मुखार व्हरो जायो पॉलिटिक्स सायडीक दवरूं जायो फुटबॉल कोण हेड तेणे ऑर्गनायझेशन चलयताय आमगे GFAन देखून केन्ना बॉला पांय लायना तेचो प्रेसिडेंट आहा तेश कोन जालें आनी फुटबॉल मुखार कितून सोदले यू हॅव टू आमगे हो एंथनीन तेन भरपूर काम केलां फुटबॉला पासून तेका अजून प्रेसिडेंट जावपाक एक चान्स मेळ्ळा तेसो मनशाक करूं जायो 20 हांव भुरगें आसतना तेदोसान तो GFAन था तेसो मनशाक जर तर ग्राउंडाचेर दवरलो कित्याक तो लोकां मोदें आसोता AC गाडी बसल्यार तेश कोन तूं प्रेसिडेंट मेळून फायदो ना स्पोर्ट मुखार चलपाना वी नीड अ प्रेसिडेंट हू बीज विथ द पीपल अमंग द पीपल बाब तुका आनीक एडिशनली म्हाका विचारचें दिसता आयज फ्रेंडशीप डे जावना आनी तूं यूथ लिडर फ्रेंडशीपचेर तुका कितें सांगचें दिसता फ्रेंडशीप म्हणटा ती मोगाची वस्त वी हॅव टू यू नो भरपूर फ्रेंड आहाय पूण फ्रेंड जेन्ना तुगे वायट टायमी पावताय ते खरे फ्रेंड इट्स अ व्हेरी डीप मिनींग मोगाचे सॅडनेसान इन टर्म्स ऑफ हॅपीनेस हॅपियर टायम्स एवरीवन इज देर सॅड टायम्स कोण आहाय डिफिकल्ट टायम्स तुजे बारा कोण राव तोच मनीस तुगे रियल फ्रेंड हांव हे मॅसेज भुरग्यांक दिवपाक सोदता युथाक दिवपाक सोदता तुमचे बारा कोण पार्टी कोताय ते तुगे फ्रेंड आयज आनी हाल्या आसतले पर आसपा न्हय तुजे बारा सद्दां जे रावताय तुजे बारा तुगे फॅमिली बारा कोश्टा टायमी ते तुगे खरे फ्रेंड जातले तेमचे बारा फ्रेंडशीप दवराय एंड आय विश ईच एंड एवरी youth, Gen Z, Gen Alpha, and all the youth, and to my beloved residents of Benalim constituency, a happy Friendship Day. God bless you all. Celebrate it with a lot of, with the true spirit of love and friendship. Thank you.
साहेबा आयज हांगा टुर्नामेंट चालू आहा आनी फायनल टुर्नामेंट चालू आहा तुमकां कितें सांगता दिसता? आयज म्हजे पयले सुवातेर दांडो स्पोर्ट्स क्लब कोलवा हांकां हांव परबी दितां कित्याक पॉइंटे विलेज ताणें टोर्नामेंट घडोवन हाडलो आनी आयज शेवटाचो खेळ चालू आसा आनी गाडिंगे स्पोर्ट्स क्लब 2 गोलांनी लीड आसा. अजून पासून सांगूंक जायना कोण जिखतले. दोनी टिमी एकदम बरी करता. फुटबॉल जावन आसा एक गोंयकाराच्या एकल्याच्या रगतान आसा आनी गोंयकारांक सगळ्यांक फुटबॉल म्हळ्यार एक पिशें आमच्यानी म्हणून जाता पिशकारी नासतना गोंयकारांक रावंक जायना ते भाशेन फुटबॉल पळय नासतना फुटबॉलान वावर नासतना फुटबॉलान गेमी पळय नासतना रावंक जाय. ही खरेंच म्हळ्यार आमकां एक गोंयकारांक अभिमानाची गजाल जावन आसा आनी अशेंच सगळ्यांनी इंटरव्यूज टोर्नामेंट करून गोंयांत फुटबॉल जिवें दवरचें अशें म्हजें मागणें आसा. आनीक दुसऱ्यांनी असले टोर्नामेंट करपाक आदार दिवचो म्हूण हांव मागतां. वरान हांव देव बरें करूं म्हणटा एज ए फुटबॉल आयज ताणें हो टोर्नामेंट स्पॉन्सर केलो अशेंच ताणें केला तेच भाशेन जायत्यांनी मुखार सरचें आनी आपल्या लागीं घडटा ते फुटबॉल फुडें व्हरपाक आदार करचें म्हणून मागता. सर जेन्ना तुमी यंगर डिजान आसले तेन्ना जो क्रेज आसलो गोंयांत फुटबॉलाक तो आतां तो क्रेज तसो दिश्टी पडना. खंय लॅप्सीस अशें दिसता तुमकां? ना अशें न्ही. हांव जायतीं वर्सां जालीं फुटबॉलाक आसा आनी पळयतां आदी जायते फुटबॉलांक पिशे म्हणजे फुटबॉलांक पिशे आसले अजुनूय पिशे आसात पूण कितें जालां आयज काल एड्युकेशन वन सायड आनी फुटबॉल वन सायड जाल्लें आसा आनी भुरगे चडशे ट्युशनाक वचोन फुटबॉलान मातशें थोडे कमी पडटा अशें म्हाका दिसता. इज अ माय पर्सनल ओपिनियन. पूण हांव मागतां सायड बाय सायड जेन्ना तूं इस्कॉल शिकता कॉलेजीन वयता तेन्ना तुवें सायड बाय सायड फुटबॉल जावपाक जाय आनी जेन्ना तूं एक स्टार जावपाक जाय आनी तेन्ना तर तूं हें पावल मारलें जाल्यार म्हाका दिसता तूं फुटबॉलर जावपाक जाता. आनी दुसरे सुवातेर आमचे पेरंट्स आसा तांच्यांनी आपल्या भुरग्यांक मोटिवेट करपाक वो तांकां सगळे सवलती दिवपाक जाय. आमी त्या भुरग्याक फुटबॉल खेळटा फुडें वचपाक ताका आदार दिवपाचो. विदाउट पेरंट्स कांट डू एनीथींग. आमी कितलेच फुटबॉलान केलें जाल्यार आनी पेरंट्सांचो तर सहकार ना जाल्यार तो भुरगो फुटबॉलाच्या मळार दिश्टी पडचो ना. थोडे दीस दिश्टी पडटलो तो नाच जातलो. तर तुम्ही गोवा फुटबॉल एसोसिएशनाचे मेंबर जावन आहा हालच्या तेंपार तुमी कितें इनिशिएटीव घेतला ताचेर तुमी कितें सांगूंक शकता आमकां? हालींशी आमचे एक ट्रेजेडी जाली आनी इंटरव्हिलेज 50 वर्सां वयर चलत आसा. फाटी आमची एजीएम जाली तेन्ना आमी क्लबांक लागीं मागले कितें करपाचें. जायत्या क्लबांनी म्हणलें इतली एम्बुलन्स ते हाडून आमचे लागीं जावचें ना. तेन्ना आमी तांकां एक ऑप्शन दिलां एक आमी सगळे इंटरव्हिलेज टोर्नामेंट करतात तांकां एक मेडिकल कॅम्प करपाक तुमच्या मेडिकलाची सगळी म्हायती दिवपाक आनी तांकां आमी सांगलां की मैदानार एक तरी दुसरी तरी गाडी आसपाक एमर्जन्सी ताका व्हरपाक.